तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता मोजा जेजू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडी नाका सोडी नाका पावतो म्हाका एक दीस तुजे बागार म्हाका जियेवंक नाका मोजा जेजू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडी नाका सोडी नाका पावतो म्हाका एक दीस तुजे बागार म्हाका जियेवंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुजे विणे म्हाका रावोंक नाका मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुजे विणे म्हाका रावोंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता तुका पळवला शेतान तुका मेळवला त्रेतान तुझ्या वेंगेर रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू देमोगाच्या भावान आणि भयण्यान तुमचे पैकी कितल्या जाणांक शांत या शांतीन जावंक जाय कोण ऐकी नाका म्हाका जीव आसतना शांत जावंक जाय मेल्ल्या उपरांत शांत म्हणून पासारचें नाका तुमकां देखून मेल्ल्या शांतांची आमकां खंत नाका कोणी जीव आसतना शांतीपणाची जिणी जियेता जाल्यार ताजी जिणी पळोवन आमी आमची जिणी बदली देखून आमकां हांगासर ह्या जाग्यार जिणी बदलूंक बरोंतलो बरो अवकाश देवान करून दिला आनी आमी बदललेले पळोवन हेरां बदला जाय न्ही आमी हेरांक सांगून देखून ती शांतीपणाची ह्या पवित्रपणाची जिणी जिवंक आमी सुकल्या त्या देवा लागचें भोगसने मागया आमी तसली जिणी जिवंक ना देखून हेरांक जेजूचें हाडूंक आमी सुकल्या देखून एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सौम्या काकळूत सौम्या काकळूत
संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वज्ञ देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोफिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोफिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप आमचे आगलोत तो बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तूं पवित्र आनी भाग्यवान जावन आसाय आनी तुजे बरी आमी भाग्यवान जावच्याक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन जशें तो झेलो मनशा रुपार ह्या संवसारांत आसतना थंयच जिवेत तुका मानवांचे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे उगडापण अध्याय 7 वळ 2-4 आणि उपरांत 9-14 म्हणसर रेवल्यूशन चॅप्टर 7 वर्स 2-4 and then 9-14 तेदवा दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो जिवंत देवाची मोर हाती घेवन उदेंतींतलो तो उठोवन येतालो धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हूण पदवी आसलेल्या सौग देवदूतांक व्हडल्या थाळ्यान ताणें भोवमान म्हळें नाका आमच्या देवसेवकांच्या कपालाचेर आमी मोर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं वा रुका झाडांक जावं कितेंच बाधा करिनाकांत आनी मोर घाल्ल्यांचो संको 140 आनी 4000 म्हूण मेजलेले म्हाका आयकले इस्रायलाच्या समेस्त कुळया मोदले ते हे जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकाजोबो हांवें देखलो तातूंत 4 देशाभासांचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंयासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या थाळ्यान बोबमार म्हणटालो थारान शिंयासनार बसलेले आमच्या देवातावन थारान शेळये तावन शिंयासना भोंवती मालगाड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत शिंयासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले वयथे आशिर्वाद आनी महिमा जनवय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन तेदवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें धवे दगले घालून आसात ते कोण ते खंय तावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेना धनिया तूं जाल्यार जनाय तो वळताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेच ते तांणी आपले दगले शेलयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात देवाचे उतार हे देवाची वडोका पवित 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 तळबारांचो सर्वेस्वर पवित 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 तळबारांचो सर्वेस्वर ताचे नांव सती जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नांव सती जावं आतां आनी सर्वदा बापा जावं महिमा सर्गानी
त्या त्या जीवना जेसूचा महिमा मोक्षाच्या त्या जीवना पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व ताचे नाव सदे जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव आता आणि सर्वदा स्तुती जावं हगडाप जावं देवा बापा रचणारा स्तुतीचा ओघळाचा देवा बापा रचणारा स्तुती जावं हगडाप जावं देवा बापा रचणारा स्तुतीचा ओघळाचा देवा बापा रचणारा अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा अर्गाचा जय जय जेजू शांती कुंवरा पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व ताचे नाव सदे जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव आता आणि सर्वदा वंदिया हसिया पवित्रज्ञ बळवंता वंदिया हसिया पवित्रज्ञ बळवंता वंदिया हसिया पवित्रज्ञ बळवंता वंदिया हसिया पवित्रज्ञ बळवंता नावाड्या वाकडया सर्गीच्या त्या दळबारा नावड्या वाकड्या सर्गीच्या त्या दरबारा पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व पवित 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 तळवारांचो सर्वेस्व ताचे नाव सदे जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव आता आणि सर्वदा जुआंचें पयलें पत्र अध्याय 3 वोळ 1-3 1 John chapter 3 verses 1-3 देवाची भुरगीं पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला निजायगी आमी देवाची भुरगीं संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना मोगाच्यानो आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळपर्यान उगडापे जावंक ना पूण तें उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्या जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातल्या म्हूण जाणाव ताचे तें अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता देवाचे उतार हे देवाची वडोवकार Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 तुझ सर्वाज्ञा भक्तीनी आणला तुझे नियमा पूर्वे नाव पाठा तुझे सर्वोपदेश आमचे पाठ्यता सौम्यतांचो मोग करता Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो समत्वा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सुमिया
Matthew शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आणि वळी 1 ते 12 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 1 to 12. दोंगरावयलो प्रसंग. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसतना ताचे शिष्य ताचे सरशी आयले. तो तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणां आसा ती कितलीं भागी. सर्गींचे राज तांचें. रुदान करता ती कितलीं भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादीं बोळीं कितलीं भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बूक येतात आनी तान येता ती कितलीं भागी. ती दोशी जातलीं. दया दाखयता ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली भागी. तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासो दोगदोनी भोगता ती कितली भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक स तरांचीं घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळ्ळां जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोश आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आसलेल्या प्रवाद्यांकीय तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. नितळ मनाची कितली भागी. देवाक ती पळयतली. खरेंच देवाच्या उतरां मारिपात मन नितळ करूंक काळीज नितळ करूंक जिवीत नितळ करूंक जेसुची निरंतर येवन आसच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट. Every sinner will have a future. हर एका सांताक ताजी फाटली पातकी जिणी म्हणली आसली. आनी हर एका पातक्याक मुखार सांतीपणाची जिणी राखोन आसा. देखून ह्या विशयांत हांवें दाखलोय तुमकां दिल्लो. मोनिकाचो पोतो आगोस्तीन संवसारांत जियेवन आसतना पयलें कसो जियेल्लो म्हणून. ह्या संवसाराक आशेवन लाभदोन खोटी जिणी तो जिवन आसलो. पातकी जिणी तो जिवन आसलो. हर एका रितीन तो ह्या संवसाराक चिटकाल्लो म्हणयत लाभदाल्लो म्हणयत. पण जेजूची वळख ताका जाताना थोमासा बरी म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हणून जेजूक ताणें स्विकार केल्या नंतर ताजी जिणी बदल्ली. आनी पातकी जिणी सांडून ताणें सांतीपणाची जिणी जियोंक सुरू केल्ली. आनी तो सांतीपणाची जिणी जियोवन आसतना ताच्या पातकी जिवितांत ताका सांगात दिल्ली एक स्त्री अवचित्त ताका रस्त्यार भेटता. आनी ती आगोस्तिनाची वळख धरता आनी म्हणटा आगोस्तीन हांव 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 म्हाका तूं वळखलोय नाय. म्हजे सांगता तुवें सूख भोगलाय म्हाका तूं वळखोंक नाय. अशें म्हणून ती स्त्री आगोस्तिनीक सांगतना आगोस्तीन म्हळें यू मे बी यू but I am not he. You may be you but I am not he. तूं तेंच बाजारी वेश्य जावन आसाय जावंक पुरो पूण हांव तो आगोस्तीन न्हय म्हणून सांगून सलतस रावलो. कित्याक हो दाखलो हांवें दिवंक सोगी म्हळ्यार भाव भयणीनो. हाज्या पयलें जायते फावटी देवाच्या उतरां हांवें आयकलां फाटलें सांडा आनी मुखार सांतीपणाची जिणी जियोंक आमकां देवान जायते अवकाश संदर्भ करून दिल्यात. फाल्यांच्या दिसा सगळ्या संवसाराक आख्ख्या संवसारार सांतांक मान. कोणाक मान. सांतेंत आशिल्ल्यांक न्ही. कोणाक जिवासल्यांक मेल्ल्यांक. तांकां सांत केल्यात जिवासनांक मेल्ल्या उपरांत त्या सांतांचेर तुमी जिणी मांडून हाडिनाका. पूण तांणी जिवासतना कशें ती जियेल्यांत तें गरजेचें. हांव नियाळ करनासतना म्हज्या एका मतीक आयलें
जीव आसतना जेजू वळखून ते बऱ्यान सत्यपणाची पवित्रपणाची भगवंतपणाची जिणी जियेल्यात ते आनी संवसाराक तांणी त्याग करून आनी संवसाराक तांणी पाठ करून ते संवसाराक जावन मेकळे जावन वेगळे जावन खंय गेल्यात जेजूच्या एकवटान ते तांकां सांत म्हूण पासारूंक ह्या पातकी म्हणटारूंक तुका ह्या म्हाका ह्या मनशाला कोणाकी अधिकार आसा ते सांत गी या सांत न्हय गी म्हणून आसा 30 जावं पयलीस सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कोणाकच मेल्ल्या उपरांत सांत म्हणून पासारूंक जावं दी ह्या पातकी म्हूण थारावंक जाली तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार जडती करचो अधिकार कोणाकच ना मनशाक आनी तो अधिकार कोणाक दिला आमी हाच्या पयलीं जायते फावटी आयकलां जो संवंजाला वचर 5 आनी 22 जॉन 5:22 ह्या शिवाय बाप कोणाची जडती करिना जडती करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोन दिला जेजूक दिला आनी खंय सरी जेजू न्हू असल्यांक तूं सांत रे तूं सांतीन रे म्हणून खंय म्हण पासारलां सांगा बदलाक संवसारांत आसतना ताणें सांगलां जसो हांव पवित्र तुमी जायचे जसो हांव भाग्यवंत तुमी जायचे जसो हांव तसो तुमी म्हजे शिश्य जायचे म्हजो पाटलाव करचे 7 जाणां जायचे स्वतंत्र जायचे सुटका जोडीचे वय की न्ही हें गरजेचें भाव देखून कोणी सांत जाल्यार मेल्ल्या उपरांत तांकां वयर पळोवन तांकां तुमी उलो मारिनाकात संवसारांत आसतना हांवें सांगलें न्ही तुमकां दाखलो दिलो आगोस्तिनाचो तांची पातकी जिणी सांडून कशें ते सांतीपणाची जिणी जियेल्यात जेजूक वळखून म्हणलें गरजेचें जायते आसा ते दाखले दाविदी दाखलो इजाया दाखलो जेरेमिया दाखलो वय की न्ही दाखले नात की साऊल दाखलो पेद्रू दाखलो अरे एक शिस वय जुदास एकलो सोडल्यार आनी एक म्हज्या मतींत आयिल्लें चिंता मात न्ही हें सत म्हाका उगडापन जालें संवसार सांडून बरी जिणी जिवन संवसार सांडून ते गेल्यात जाल्यार तांकां महिमेचो कुरव तांणी आपणाल वय की न्ही वतू सांगता न्ही कोण आमचो पावल सांगता न्ही की तिमोथीक बरोवन अवस्वर 2 तिमोथी चॅप्टर 4:8 कितें म्हणटा आता नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो देवाक मानवाल्यांक देवान कितें तयार करून दवरला नितीवंतपणाचो मुकुट कुरव तर तांकां थंय गेल्ल्या उपरांत पदवी आसाय अधिकार आसाय ना मागिल्लें कितें दिवंक वा कितें तुमकां जाय जाल्लें थंय थावन धाडूंक तांकां अधिकार आसाय ना ती पदवी कोणाक दिल्या सर मागीर तुमकां राजवटकी पदवी महिमा दिल्या कोणाक पुताक तुका साबार जाण पटवून पडल्यात आमी संवसारांत आसतना बरी जिणी जिवन तो नितीवंतपणाचो मुकुट कुरो आमी जोडच्या बदलाक जायत्यांक आमकां पळया न्ही भाव म्हणून हांगासर मात्र हांव संतोश पावता ह्या भावाक डेनिसाक हांगासर 9 दीस सोम्यान तयार केलो आनी ती वाडावळीचे रितीर आनी वाडावळीच्या रितीन कसले पळय हें आसलें शिकोवणी आसलें जाणात की तुमी साल सारकी करून गे निर्दोशी जिणी मोर्न आसा जट्टी आसा एमकोंड आसा सर्ग आसा संवसाराचो त्याग जायते आसा मागणी आनी विनवणी मागणी करीजे कळनासतना एक न्हीस शिकोवणी हांगा आनी ह्या शिकोवण्या मारिपात खंडी जावन तो भाव म्हज्या फाटल्यान तो बसून आसलो थंय ताका इल्ली कोंकली आसली म्हणून पळया न्ही गे भाव भयणीनो हांगा आसतनाच कशें जेजून ताका तयार केलो कसलो अवकाश ताका दिलो देखून आमी रेपटी तांकां अवकाश मेळटा अवकाश आनी फाटींक घालिनाकात आनी एक ह्या फाटल्या दिसांनी जाल्ली ती घडिता ह्या मोर्ना त्या विशयान चिंतताना इल्लो नियाळ करतना म्हज्या मतींत जेजून गेल्ले एक चिंता तुमच्या मुखार दवरता जर तर ह्या संवसारांत तूं सांतीपणाची जिणी जिवन आसतना जायतीं तुका दोस्तात जाल्यार तुज्या भोंवतणी जायतीं तुका दोस्तात जाल्यार सारकें का तूं तुजी जिणी हांगा सांतीपणाची बऱ्यापणाची देवा मानवाची जिणी तूं जियेत आसतना जर तर तुज्या कुटुंबाचें जावं दी शेजारचीं जावं दी सैरीं दैरीं जावं दी आनी संवसारांतली संवसाराक चिटकाल्ली म्हणटा ते संवसाराची गुलाम जावं दी दालाली जावं दी जर तर तुका कश्ट दितात देव तुका तांचे मदलो काण वयर व्हरता
आणि एक जर तर तूं एकलो कोण पळय कुटुंबाच्या एकवटांत असलेल्यांक या आनी कोण देवाच्या एकवटांत असले तूं दोस्ता एकलो तुका तो वयर व्हरता. इल्ली भिरांत उपजाची सारकें का तूं सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक ह्या सोम्याच्या मोगांत असलेल्यांक ह्या एकामेकाच्या कितें ते म्हणटात न्ही सहभागी जावन भाव भयणीच्या बांदव कितें म्हणटात भाव बांदव म्हणटात पळय भावट्यान सोमेळ तांचे मदें तूं एकलो जुदास जावन आसाय ह्या एकलो ब्लॅक शीप म्हणटात इंग्लिशान. तूं देवाकी मानवाने आनी कोणाकी मानवाने मागण्याकी विरोध तूं बऱ्या कामाकी विरोध खंयच्याक विरोध देव तुका तांचो काण व्हरता. चिंतून पळया देखून आज आमी देखून तो हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तें देवाचें उतार रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 11-12 कितें म्हणटा वायट आदार तेल्यांक वायट आदारान सोडा तांकां केदाळा देव काण उडयता म्हणल्यार तुमी पळयतल्यात आनी बरे आदार तोला बरे आदारूनच जिवन दी. पळय ऐका रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12 वायट आदार तोलो वायट आदार तलो आनी की वायटच आदारू आनी की वायटच आदारू खोटेपणाच्या उपरांत लोळटलो कोण खोटेपणाच्या उपरांत लोळटलो आनी की त्या उपरांत लोळो नासो आनी की त्या उपरांत लोळो नासो बरे सालीचो पूण बरे आसालीचो बरे सालींतच आनी की फुडें सरू बरे आसालीचो त्या बऱ्या आसालींत आनी की फुडें सरू आनी बागेवोन चिनी जियेतलो आनी बागेवंत जिनी जियेतलो बागेवोन चिनयेन आनी की वृद्धी जावं त्या बागेवंत जिणेंत आनी की वृद्धी जावं. देखून हांवें तें कंतार केलें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका बळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका. देखून तशें म्हणटा तुमकां गांधीजीचे 3 मांकोड आसना ते येतात की ना ಕೆಟ್ಟದನ್ನು ನೋಡಬಾರದು ಕೆಟ್ಟದನ್ನು ಕೇಳಬಾರದು ಕೊಟ್ಟದ್ದನ್ನು आता धरल्यार कशें उलोवचें नाजाल्यार घराक त्या 3 मांकडांचे फोटो दवरा इतलें उतार आयकोनी आमचे आनी की सुदारना जाल्यार हांव एक तुमकां सल्ला दितां एकल्यांनी ही एक 3 मांकडांचे फोटो खंय आसा जाल्यार प्रिंट कराय आनी सगळ्यांक वांटा आनी तांच्या घरांनी दवरून दिता आसतात पळय. सकाळीं सकाळीं एक बऱ्यांतलो बरो म्हाका एक ल्हानशें एक पिक्चर मॅसेज विडियो धाडला विडियो म्हज्या भावजीन धाडला बॉम्बेत. हांव मॅच पळयना पूण हें धाडलां देखून पूण हाज्या विशयान म्हाका ह्या भयणी विशयान तेका इंटरव्यू हांवें पयलें आयकला. जेमिमा रॉड्रिगस क्रिस्ताक साक्ष दिवन ऑस्ट्रेलियांत सेमीफायनलांत इंडिया विन जालां ह्या भयणी वरवीं 127 रन्स इन 134 बॉल्स नॉट आउट आनी ताणें उक्त्यान ऑडियो आनी विडियो ती तें हातूंत दिलां आय थँक माय जिजस म्हणा ताणें आय थँक माय मम एंड डॅड म्हणा ताणें आय थँक माय कोच म्हणा ताणें आय थँक दीस ऑडियन्स हू हॅव सपोर्टेड मी म्हणा ताणें आनी इतली बरी दिसांनी हें गेली साक्ष दिल्या गे सगळ्या संवसारा मुखार. मागीर न्ही पवित्र पुस्तकांतले उतार सांगलें ते मागीर केळून तो कोण आसतना म्हणाले वेन आय वॉज टायर्ड एंड आय कूड नॉट गॉड गेव मी वन वर्स फ्रॉम द बायबल म्हणून तेंय सांगलां ताणें. एक्झोडस 14:14 तूं शांत राव हांव तुजे खातीर झुजता म्हणून आनी त्या घडयेत हांव एकदम शांत रावली आनी म्हजे खातीर जेजून पुरा बॅटींग केलें आनी नॉट आउट 127 इन 134 बॉल्स. असले साक्ष आयकता तुमकां कशें मोगता एक पटीन ह्या भयणीन जेमिमा रॉड्रिगस जायते पटी जेजू साक्ष दिल्या उक्त्या मैदानार. कोणा धन रावला हें कोणा घट्ट धन रावला आनी आमी कोणा घट्ट धन रावल्या. देखून बरें आदारतालो कितें वाचली ती 12वी वळ रेवलेशन 22:20 बरे सालींत आनी की बरें सालीचो आनी की बरेंत करूं आनी बागेवोन चिनी जियेतलो भाग्यवंत जिनी जियेतलो बागेवोन चिनयेंत
आनी वृद्धी जावं. त्या भाग्यवान जिणेंत आनी वृद्धी जावं. आज भाव मनीस संवसारांत आसतना तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक विंगड केला, कित्याक आमकां विंचून विंगड दवरला. आज आमी भागी ह्या नाश जावच्या संवसारांत, ह्या खोट्या संवसारांत, इतलें वायट जावच्या संवसारांत परच्या पर आनी कितलें हें आवड येवन, वादळ येवन, तुफान येवन वयमू. तो कोण आयलो पयले? मोंता आयलो, मोंतू आयलो. ताज्या उपरांत आनी खंय जामायकांत मेलिसा आयले. कळटा ना तुमकां? ताजो परिणाम हांगा खंय मॅड्रासांत, ताजो परिणाम हैदराबादांत, ताजो परिणाम विशाखापटणांत. जाणात का तुमी? फ्लड आवड आनी एकल्यांची घरां पडोवन गेल्यांत, कारां वळोवन गेल्यांत, व्हडले व्हडले रूख काराचेर पडल्यात. आनी आमी तेंच्या घरांक धरून रावल्या, कारांक धरून रावल्या आनी हंकारान जियेवन आसा. तेका हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार हे सकड आमच्या दोळ्या आमकां घडोवन आसा. पूण आमी सोम्याच्या एकवटांत आसता जाल्यार आमी सुरक्षीत. कित्याक कुडींत सुरक्षीत न्ही. सकाळीं सकाळीं बाबा जेवन म्हाका आमी नश्ट करतना परतून म्हाका आनी 2-3 मरणाची खबर दिली. आमचो हांगा लक्षिलो भाव, ताजें मेडिकल शॉप आनी कितें आसलें, लॅब आसलें खंय, ताका ब्रेन हॅमरेज जावन तो अंतरलो. तें आनी एकलो तरणाटो तें फालाटका, तो अंतरलो. आनी अशें सांगतना हांव चिंतूंक पडलो. ह्या भावान ताज्या मेडिकल शॉपांत लॅबांत जायत्यांक न्ही जावं पुरो सेवा दिल्या वयमू, गरजेची सेवा दिल्या की ना. पूण त्याच लॅबा वरवीं, त्याच मेडिकल शॉपा वरवीं ताका जायना. देखून तुजी म्हजी कूड पिडे वरवीं गी या अवघडा वरवीं गी. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां. एक विकाल जीवदाळी वरवीं गी कितल्या मेकत हांव ह्या हस्तीन कितल्या जाणां मारून उडयलां, ह्या वाघांनी कितल्यांक खावन उडयलां, ह्या पेटांनी कितल्यांक जाणां साबण पिशा पेटांनी साबून कितले जाण पिशा जावन मेल्यात. कूड कशी नासता कोणा वरवीं सांगून जायना बाबा. आदल्या म्हयन्यांत ती एजीची बहीण न्ही स्टाफ स्कुटीचेर येताली, पोंडांत पडली, उसाळली, स्कुटी चेन उसाळली, ती तिशीन उसाळली, लॉरी ताज्या वयर माशलेची लॉरी ताज्या वयर गेली, पीच काल म्हणटात ते चटणी. पूण आज आमी कुडी तिची येता गे. आदल्या हप्त्यांत हांवें दिला तो शर्मा ती शिकोवन. देखून भाग्यवंतपणी जिया, पवित्रपणान जियेया. खोटे आदरतले जायते आसात, बरे आदरतले थोडेच. आयच्या पयल्या वचपान हांवें आयकवया. देखून आदल्या हप्त्यान ती एका भावान हांगा वाडवळच्या रित्रेच्या पयल्या दिसा म्हाका विचारलें सवाल. आनी तो कोणी न्ही, ते 2 जाण एलोशियस कॉलेजींत थंयसर लेक्चरर आनी एकलो लॅबांत थंयसर लॅब इन्चार्ज. आनी पयले आयल्यात मात ताणें रेजिस्टरी करूं ना. येवन म्हजे कडेन दिसत फादर बाच्या तुमचे थोडेच गी, बाच्या तुमचे थोडेच गी म्हणालो. आनी हेच्या पयल्या वचपान हांवें आयकता कितें आयकता एका उगडामचो बूक आवस्वर 7 आनी ओल्ड 2-4 पयले आयका. तेदवा दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो. जिवंत देवाची मोर हातीं घेवन उदेंतींतलो तो उठोन येतलो. धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हूण पदवी आसलेल्या. दर्याची देसवाट जातली, धरणीची परच्या हप्त्यांत तुमी पळयलें सिंकींग होल म्हणून अमेरिकाच्या कलमन आर्मीन थंय तें लायव्ह हें काडलां. हाजेर तांच्या व्हडल्या पावरफूल हेलिकॉप्टरार वयर वचून सिंकींग होल म्हणून दर्या मोदें कशी हें म्हणटा गुत्ताय तुमकां कळ्ळें. टॉर्नेडो पळयल्या तुमी, सुंटरा गाळी पळयल्या. सुंटरा गाळी कितें करता, रावंड रावंड वयर व्हरता. हें सिंकींग हॉल कितें जालां गुत्ताय, वयर तावन येवन दर्या पोंदा व्हरता. असो कितली व्हडली विस्तार एक भांय उक्ती जावन दर्याचें उदक वळोवन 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 येता. कितें पुरो आसा पुरा येवन थंय पोंदा येता. आतां कितें आयकलें तुमी? दर्याची देसवाट, धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हूण. हें सारकें आयका. धरणीर आसलेल्यांची देसवाट जातली, दर्यांत आसलेल्यांची कितें देसवाट जातली. मागीर थंय फाटीं हे रेवल्युशन 12 वास. रेवल्युशन 12. संतोष बाबा तुमी आकाशांत कोण मोहन पावल्यात.
आकाशार म्हळ्यार सर्गा पावल्यात तुमी संतोष पावा. आकाश म्हळ्यार खंय आकाश म्हणजे सिंहासन म्हणटा कोण सरस्पर देव म्हणजे सर्ग. आणि आकाशी जियेतल्या तुम्ही निवासी थंय निवास्यानो म्हळ्यार दुतानो अंजानो बडव्यानो भाग्यवंतानो आनी कितें देवाच्या भुरग्यानो. पूण धिक्कार तुमकां धिक्कार तुमकां पृथ्वे आणि दर्या पृथ्वी आनी दर्या. ह्या धरणीर मनीस सुरक्षीत ना, दर्यांत ती सुरक्षीत ना, आकाशारी सुरक्षीत ना म्हळ्यार अंतराळार. तुम्ही निजायकी सतां जाणा जाल्यार अंतराळार कोण आसा? एफेसकारांत पडल्या पत्र हांव 2:2 ऐका कोण आसा म्हण तुमकां कळटा. अंतराळ म्हळ्यार वाऱ्यांत कोण आसा म्हळ्यार समजून घेया. तवळ तुम्ही या संसाराचे कोटे वाटेन सोलो नाशिल्ल्या अंतराळा वयल्या आत्मिक निवासियांच्या अधिपती. कोट्या आत्म्याचो निवास आसा मात्र न्हय तांचो अधिपती आसा. देखून वाऱ्या वरवीं देसवट, उदका वरवीं देसवट, उज्या वरवीं देसवट मात्र न्ही धरणी वरवीं देसवट. हांगा जपानांत हांवें पळयलें व्हिडियो पळयले. जपानींत ते हें जाताना कितें जाताना भूंयकंपण्यो जाताना सबार जाण विमानार गेल्यार सुरक्षीत म्हण चिंततात. विमानार गेल्यार विमानार सुरक्षीत गी आयल्या वर तुमी पळोवना गेला उबला मात वचून. देखून आमी खंयसरी भुमीचेर आमी सुरक्षीत न्हय, दर्यांत आमी सुरक्षीत न्हय, वाऱ्यार आमी सुरक्षीत न्हय, केवळ सोम्याच्या हातान मात्र आमी सुरक्षीत. देखून हाचे पयलीं जायते फावटी सांगलां मनशाच्या हातान पडा नाका, सरस्वतीच्या हातान पडा. आतां पाटी मुखार वास कितें रेवलेशन. धरणीची आणि दर्याची देसवाट करूंक म्हूण पदवी आसलेल्या सोक देवदूतांक ओटल्या ताळ्यान ताणें बोबमान म्हळें नाका आमच्या देवसेवकांच्या कपलाचेर आमी मोर घालीसर. 4 वाटांनी वार येवन गी ह्या 4 देवदूत आसात तांकां नमी हारलां, रेडी दवरलां. धरणीची आनी दर्याची देसवाट करून रेडी दवरलां. पूण ताच्या पयलें कितें करतात आनीकलो देवदूत कितें म्हणटा? रावा नाका नाका आमच्या देवसेवकांच्या कपलाचेर देवसेवकांच्या कपालाचेर आमी मोर घालीसर. देवाच्या भुरग्यांक आमी भायर काडटा पर्यंत तुमी रावा. तांबा तांबा तांबा. पळया न्ही कशें बेश्टेंच देवान भासोवंक ना. आमी ह्या दिसांनी भासोवनी उडास काडटा कित्याक म्हज्या मतीन देवान घालें हांव येना. परत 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 ह्यो भासोवण्यो उडासाक हाडा हाडा म्हणून आमच्या विनवणीच्या मागण्यांत. देखून कोणाक वेळ मेळटा विनवणीच्या मागण्यांत सांगाता मेळ्ळा भाव भयणीनो तुमच्या आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर. न्ही कोणी येतात कोणी बसतात कोणी विनवणी करतात म्हणून न्ही. ती भासावणी ऐकून तुम्ही आणि तुमच्या भावार्थान घट जाया तेच जाया. आनी विनवणी आयल्या हर एकल्यानी ती मागणी करची गरज ना. कितें म्हळ्यार हर एकल्या मागणी करूंक कळना. आनी ते कोणी त्यांच्या विशयांत विमर्श करनाकात. तो आयलो बसलो उठलो गेलो म्हणून नाका. कित्याक मार्ता काली बसून आसली जेजू उलयतना आयकोन आसली. देखून तुमच्या मागण्या वरवीं आनी एकल्याक मागण्या स्पिरीत मेळटा. तुमच्या भावार्था वरवीं आनी एकल्या भावार्थ घट जाता. तुमचे दिंबयेर पडोन मागतना आनी एकल्याक कितें मेळटा प्रेरण मेळटा. कितें न्ही नाका आमच्या देवसेवकाच्या कपलाचेर आमी मोर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं वा रूख चडाक जावं कितेंच बाधक करिनाकात. देवाच्या भुरग्यांक आमी विंगड करता पर्यंत. आनी इतल्या लोकां मदीं कितलो मेळ्ळो तांकां कितले जाण मेळ्ळे? आनी मोर घाल्ल्यांचो संको 140 आनी 4000 म्हूण मेजलेले. 140 आनी 4000. थोडे चिंता तितले मात भाषाव जाताले. ना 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 एक काल इस्रायल पर्जे मदले मात्र 15वी वळ सांगता. 15वी वळ ते कितें सांगता ऐका सॉरी 5वी वळ जुदाचे कुळयेंतले. जुदाच्या कुळयेंतले मागीर खाली नांव सांग. जुदाच्या कुळयेंतले रुबेनाच्या कुळयेंतले गादाचे कुळयेंतले कोणाचे? गादाचे कुळयेंतले आशेराचे कुळयेंतले नफ्तालीचे कुळयेंतले मानासेचे कुळयेंतले सिमियोनचे कुळयेंतले लेवीचे कुळयेंतले इसाकाराचे कुळयेंतले जबुलूनच्या कुळयेंतले
जुजेचे कुळयेंतले जुदाच्या कुळयेंतले बेजमीचे कुळयेंतले जुजेच्या कुळयेंतले जुदा पयले आयला फर्स्ट आयला बेजमीच्या कुळयेंतले म्हणजे 10 कोणते 12 गे वय जुजेचे 12 पोतू उपजल्ले 12 इस्रायल परजे मधले तितले बचाव जातले वय मू पुन्हा पहिल्या वासपासून मुखार वासा आवाज वासा तर 9 तन वासा हे जातस ते काल 1,40,4,000 त्या जुदे कुळयेंतले पण आता ऐका हे जातस कोणाच्या निमेजूंक आता ऐका देखून तुम्ही मतीन दवरना खाली 1,40,4,000 मात्र गी ते जुदेवांक पण आता हांगा हे जातस कोणाच्या निमेजूंक मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकाजमो वो लोकाजमो आणि ह्या लोकाजम्यांत कोण पळय आसा तिक्केची दिया तांतू सर्व देशांचो लोक आसा भासांचो लोक आसा आणि जाती कातींचो जुदे कोळी सोडा तुम्ही जातीचो लोक आसा जाती कातीचो लोक आसा आणि तो लोक धवे न्हेसून म्हळ्यार कोण मागीर तुमकां आयको मेळटलें धवे न्हेसले ओ लोक सोर लोक सरकार धवे न्हेसून आणि आपल्या हातांनी काजरा तळे घेवन सिंहासना आणि शिले समोर बचाव जाले आत्मे भाग्यवंतांचे आत्मे देवाच्या भुरग्यांचे आत्मे हातांत काजरा ताळयो घेवन कितें करतले सिंहासना आणि शिले समोर सिंहासनार बसलेल्या बापाक तशेंच शेळये समोर ते उबो आसलो आणि ओटल्या ताळ्यान बोबमान म्हणटलो बोब घालतले वोट ताळ्यान ते बोब घालतले कितें म्हणून तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन सुटका सोडवण थारान देवातावन तारण शेळयेतावन थारान सुटका सोडवण त्या शेळयेतावन पळया न्ही देवाची उतर कशें सांगता देखून तुका तारण जाय सुटका जाय सोडवण जाय हे भाग्यवंत ते तुमकां दाखोवन दितात खंय तावन येता तारण आनी कोणा तावन येता मरण खंय तावन येता सुटका खंय तावन येता झडका खंय तावन येता तुका समाराव दबाज पेस्त खंय तावन येता तुका केस्त तुम्ही पटवून पडा नका संसार लोक पटवून पडला आम्ही त्या भाग्यवंता मधले आम्ही जायचे संसारात असताना त्या दुता मधले सोम्याच्या सेवका मधले देवाच्या भुरग्या मधले कितें ते करनासात स्तुती आराधन वय मू तशें तुका म्हाका आमकां हांगा वाट उक्ती जाल्या स्तुती करूंक सेवा करूंक आराधन करूंक नमस्कार करूंक देखून आमी म्हणटा नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा देखीन आमी संतोष पळोवया देखून आमी बेश्टेन ती सीडी काडून आंजासोवे देवदूतासोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे आंजासोवे देवदूतासोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे साष्टांग नमन करून बापाक नमस्या तकल्यो आमच्यो बागोवन देवाक वाखनया दिंबेर पडून राया नमस्कार करया धूप धुंपोवन ताची ती करुया पळया न्ही हांगा संवसारांत आसतनाच देखून ह्या एकतारांत ह्या एकवटांत सांगात मेळचें गरजेचें पोरसां उलयतना एका भावाक हांवें सांगलें आज हो एकवटो एकतार भावार्थांचो मेळ सैतानान तुटयला हे झूम मिटींग म्हणटात ऑनलायन मिटींग म्हणटात ते एकवट आसा सांगा अशें सांगाता मेळचें आसा हां आनी इतलो वेळ सकाळीं 8 तो सांजेर बसर बसून कोणी आयकोनचें आसाय आसाय ह्या सांगाता म्हळ्यार आराधन करचें मागणी करचें आसाय भावार्थ वाडटा गी तुका बेश्टेच फटवून पडा नाकात भाव भयणी न्हू हे पर्यंत नवें हाडलां
खंय सुरवेर देव ते दाखोवन दितालो देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक ते फावना एक लोक तांकां जाय जाल्ली ऑनलायनीर जाय जाल्ल्यांक आयकता ताजो परिणाम प्रभाव आसाय फळ आसाय फळ कितें जायचे भावार्थाक साक्ष कितें जायचे भावार्थाक साक्ष तूं आनी तूं एकलोच गी भावार्थाची साक्ष कितें तुजो भावार्थ तूं एकामेका वांटून घेवंक आसा त्या भावार्थांत हेरांक हाडूंक आसा त्या भावार्थांत तूं एकवट जोडूंक आसा देखून हांवें सांगलें भावार्थां स मेळ देखून हाज्या पयलें सांगलां न्ही हेब्रां बरयलें पत्र 10:10-25 कितें म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 10:25 आमचे मध्ये चालू असलेली सांगाता मेळची सवय ही सांगाता मेळची सवय आम्ही सोडची नाही थोड्यांनी ती सोड सोडल्या आता हांगा मात्र नाही घराय सांगाता मेळची सवय सोड सोडल्या जायत्यांनी कुटुंबाचे मागणे ना हर एकलो तांच्या हाजेर गेला ऑनलायनीर गेला मोबायलार गेला तांकां जाय जाल्ल्यांक आयकता जाय जाल्ल्यांक फॉलो करतात मात्र हाजे पयलीं हांवें तुमकां दिल्यात न्ही दाखले खंयच्याय आत्मीक कार्यांत ताचो सांगाता मेळना पर एकलो भाव म्हाका फोन कर एक दीस आमी एक वर सांगाता मेळटलें 8 दिसान आमी ऑनलायनीर आमी सांगाता मेळटले आमकां ते ऑनलायन सांगाता मेळ्ळे अशें सांगाता मेळ्ळे बरी जायना भाव भयणी एकामेका पळोवंक एकामेका असो भावार्थ समजून घेवंक जायना जावंक अवकाश आसाय एकामेका खातीर मागूंक एकामेकाची गरज समजून घेवंक कितें वाचलें आमचे मध्ये चालू असलेली सांगाता मेळची सवय आम्ही सोडची नाही थोड्यांनी ती सोड सोडल्या आनी त्या वरीं कितें जाता निजाय की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय हें उत्तेजन दिवच्या खातीर आमची भक्त वाडोवच्या खातीर भावार्थ सोडोवच्या खातीर मात आमचो मोग एकामेकाचो तो आनी की दोडतो जावचे खातीर आत्म्याची बाच्यावी जोडी जाल्यार देवाचो मोग आनी पयल्याचो मोग गरज आसा की ना ऑनलायन पयल्याचो मोग खंय ह्या ऑनलायन देवाचो मोग खंय ओ श्रेष्ठ आनी प्रप्रथम ओ कितें म्हणटा उपादेश वय मू ऑनलायनीचेर देवाचो मोग खंय आसा तुजें ऑनलायन देवा कडेन गी हें संवसारी मनशां कडेन ऑनलायनीर पयल्याचो मोग खंय आसा देखून पळय आनी सरकार आमकां सांगाता मेळोंक आसा भाव भयणी न्हू वोट जमो देसा भासाचो लोक जाती कातीचो लोक सांगाता मेळटलो आनी कितें करतलो तो लोक धवे न्हेसलो आतां धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें ओ धवे न्हेसलो लोक तेत्ता वचनात 14वी वळ आयच्या पयल्या वचपान निमाणी वळ आयका हांवें जाप दिली हांव नेनादनिया तूं जाल्यार जनाय तो वळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार इस्सते ताणी आपले रक्तावरी तांबडे जाल्ले ते पातकावरी तांबडे जाल्ले रक्तावर्णाचे ते दगले तांणी कितें केल्यात शेळयेच्या त्याच रक्तान धुवन आनी धवे केल्यात जेजू ते नितळ जाल्यात जेजूच्या रक्तावरी ते धुवन पवित्र जाल्यात भाग्यवान जाल्यात मात्र न्ही धवे न्हेसल्याचो अर्थ कितें जावन आसा तें रेवलेशन चॅप्टर 19:8 आयका उगडापणच्या बुकांत वचून 19 आनी 8 कितें सांगता धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें आयका नाजूक सणाची जळजळीत धवी न्हेसोवन तिका घालूंक दिल्या नाजूक सणाची जळजळीत धवी न्हेसोवन तिका न्हेसोंक दिल्या ती नेसन म्हळ्यार धवी नेसन म्हळ्यार देवाच्या लोकाच्यो शेगुणी करण्यो ती धवी नेसन म्हळ्यार देवाच्या लोकाच्यो शेगुणी करण्यो देखून हांवें म्हणजे करसोस्नीक करदया शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगा करसोस्नीक करदया शेगुणांनी भरून म्हाका कर तुझे शेगुण तुझे बरे गुण तुका नितळ करतात आनी तुका धवी न्हेसोवंक वाट उक्ती जाता
देखीन आरब्यांचे धवे लोभ या पाद्रींचे धवे लोभ आनी कोणाचे सिस्टरांचे धवे लोभ ती धवी न्हेसन म्हूण चिंती नाकात. ह्या खंय कोणाचे बळे मोडे गुटले येता तो धव्या बेडशिटान ती धवी न्हेसन न्ही. तुजे शेगून तुज्यो म्हज्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो आनी ते केदाळा साद पयलें तुजें पातकी जिवीत शेळयेच्या रक्तान धुवन तुका नितळ केल्ल्या उपरांत त्या घडयेता न्हू कितें जाय जें तुजें आमचें जिवीत शेगुनी जिवीत भगवंतपणाचें जिवीत पवित्रपणाचें जिवीत. जेजून मगदलेन मरयेक मुखार म्हळें ह्या फळ वच आनी मुखार पाता थंय मेळ्ळी तिका धवी न्हेसन. थंय मेळ्ळी तिका धवी न्हेसन. तिका सांगला रोमाकारा पयल्या 15:8 नेंगी तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय ती धवे न्हेसोन म्हळ्यार पवित्रपण आपणावन तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर ह्या फुडां कोणी कितें म्हणून दिता तुका गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणलो पैसाल ना. ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. कोण एकवटांत आसात देखून त्या भयणीन नेंगी जेमिमा रॉड्रिगसान पयलें कितें म्हळें आय थँक माय जीजस. कोणाच्या एकवटांत आसा फील आता म्हाका जेजून साक्ष दिल्ल्या बरी ह्या सगळ्या ऑस्ट्रेलियाच्या ग्रावंडार ताणें सगळ्या संवसाराक साक्ष दिल्या. आमी इतल्यो शिकोवण्यो दिवनी जेजूक साक्ष दिवंक आमी शकना. त्या भयणीन पळय एका तूं संदर्भार धैर्यान आतां ताणें मात जायते आसात जायते जेजूक वळखले जायते खेळगाडी आसात ते नांव जोडूंक न्ही जायते खेळगाडी तांणी जोडून परत दुबळ्या धाकट्यां खातीर इस्कॉलां बांदूंक गे आस्पत्री बांदूंक गे तशें हें करतात न्ही. आमच्या हातूंत देशांत आसल्या बरी तांचे बिजनेस करून आफ्रिकांत ती आसात जायते दुसऱ्या देशांत जायते खेळगाडी आसात. एकलो फुटबॉल प्लेयर आसा ताचें नांव विसरलो आफ्रिकाचो तो न्हेसता अशें पुरें पिंदिल्लें ताचे कडेन आसा मोबायल पडोवन पडोवन पुटुल्ले लाखांनी मिलियनी जोडटा सायबा तुका एक फोन काणी येवन जायना गी म्हणून ह्या फोनान म्हज्यो गरजो तिरसेता म्हजे कडेन आसलो दुडू मागीर थंय दाखयलां ताणें कितल्यो ऑर्फनेज्यो कितलीं इस्कॉलां कितल्यो कॉलेज्यो कितलीं हॉस्पिटलां ताणें बांदयल्या आनी तो काल म्हणटात साद्या फोनार आसा लेख दिवंक आसा भाव भयणी न्हू तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक लेख दिवंक आसा. जेजू वळखल्या उपरांत तुजो त्याग कितलो त्या त्यागा मारपा दाखय तुजो मोग जेजूक तेदो तुका मेळटलें भाग थंय सगळींच्या राजांत ह्या लोकां सांगता तुकाय आराधन करूंक स्तुती करूंक नमस्कार करूंक मात्र न्ही ताजे होगलेक उसारूंक. आनी कितें म्हणटाले ते शिंहासना भोवती मालगडे आनी 4 जिव्या भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत शिंहासना समोर सष्टांग सर पडले आनी देवाक आराधन करन म्हणाले ह्या फुडां हांव कसो मरतलो म्हणजे मरण कशें जातालें खंय व्हरतले खंय पडटलें तें सोडा ये मतीन धरा. त्या लोकां जम्या मदें हांव ये आसतलो उठतलो आनी वेतलो बापा संगी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा संगी हांव रावतलो. सगळींच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो. सगळींच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो. हांव सवे स्तुती हांव करतलो सर्वामुखा जय जय हांव म्हणटलो. आंजा सवे स्तुती हांव करतलो सर्वामुखा जय जय हांव म्हणटलो. हांव मागतलो ताळयो पेटतलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो. वडविकताची सगळ्यान हांव गाजतलो वडविकताची सगळ्यान हांव आवडतलो आनी वेतलो बापा संगी हांव रावतलो. ये मतीन घट्ट धरा. तेदाल तुमकां ह्या संवसाराक पाठ करूंक शांतीपणाची बऱ्यापणाची जिणी जिवंक तुमकां आनीक सलीस जातलें वाटूक ती जातली. आनी कितें करतात मुखार आनी देवाक आराधन कर म्हणाले. देवाक आराधन करतले ते वयते आशीर्वाद आनी महिमा आशीर्वाद येता देवातावन महिमा ताची न्ही तुजी म्हजी आमची जाणवाय आनी उपकार जाणवाय येता थंय तावन देखून उपकार स्तुती मान ताका
पदवी ताची आणि बोळ बोळ ताचे आमच्या देवाक आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक नाही आमीन. नाही सांगतात हांव आता संवसारांत आसतना तांकां बोवाळ आयिल्लें थंयतावन पदवी आयली कृपा आयिल्ली सकत आयिल्ली वय मू थंयतावन देखून आज भाव भयणी न्हू जीव आसतना तर शांतीपणाची जिणी जीव आज तुका आनी म्हाका आमकां आज आपोवणें ना वास मुखार तेव्हा मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले दोवे तकले घाल नासात ते कोण ते खंयतावन आयल्यात. हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया तूं जाल्यार जणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले तकले देखून पळया न्ही एकच वाट तुजी म्हजी आमची पातकां रक्तावर्णाची तांबड्या वर्णाची सर पातकां दोन वेची एकच वाट तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात. शेळयेच्या रक्तान दोन आमी नितळ जाल्यार मात्र आमी दवे जाता म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव. देखून आतां थंय वचून पावा जे तांचे सगळें तुवें आनी आमी आसा जे त्या महिमेंत आमी बघिता जायचे तर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी कितें करीत जाय म्हण जेजूस सांगता. हे म्हजें उतार न्ही जेजूचें उतार. ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी कशें जियेचें आमकां कितें म्हणटात प्रॅक्टिकल आतां जेजू दाखोवन दिता. आयका माथ्या वचो वंजेला वचो 5:1-12 दोंगरा वयलो प्रसंग. हो एक प्रसंग सगळ्या संवसारांत जायत्यांक आज प्रेरण जाला आनी गांधीजीक प्रेरण मेळ्ळें ह्या एका शर्मावतान दोंगरा वयलो प्रसंग. गांधीजी खालतो जावंक तो सादो जावंक बोळो जावंक निती खातीर अहिंसा ताणें वाट धरन झुजोवंक ह्या सगळ्या एकाच रितीन आसपासच्या म्हणटात न्ही कितें म्हणटात तें पयस करूंक ताका मेळिल्लें प्रेरण जेजू तो. आजूय पळया न्ही देवाच्या उतरावरी मात्र सगळं आमी देवाची भुरगीं म्हणून जाणा जावंक साध्य जाता ह्या एका शिकोवणे वरवीं. आनी कितें ती शिकोवन आतां लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सडलो थंय तो बसोन आसता ताची शिस्ताची सरशी आयली. लोकांचो जमो आसा युंत आसा आनी ताची शिस्त ताका लागीं येतात. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. लोकांक सांगना शिसा सांगता पयलें आमी सबारपटी हें चिंतलें हें सगळं लोकांक सांगलां ना पयलें हें सांगलां आपल्या शिसांक तो सांगी लागलो तुमी शिस अशें जाल्या शिवाय लोक बदलना. तुमी म्हजें शिस अशें जाल्या शिवाय लोक बदलना. लोकां जमो शिसां फाटल्यान आसा देखून आपल्या शिसांक तो हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपल्या शिसांक तो शिकोवंक लागलो कितें म्हणून आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात. ग्रेस्त जावंक आशे नाकात. ही संवसारीक ग्रेस्त काय तुका म्हाका आमकां नाका. त्या विशयान कितल्यो शिकोवण्यो दिल्यात पूण आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात. कोण जाणा आसात कितली भागी सर्गीचे राज्य तांचे. हांगा दुर्बळ थंय ग्रेस्त लाजार आनी ग्रेस्त म्हणजे ओपार उड आसा मू वय मू दुबळो लाजार हांगा दुबळो वय मू ग्रेस्त मनीस हांगा वय मू कोणा सर्गीचे राज मेळ्ळें देव ग्रेस्त मनशा बरी जावंक सोदी नाकात. दुबळ्या लाजराची स्थिती गती असल्यार वडणी म्हणजे दिसपडतो ग्रास दिला देवान. साद्यापणान तुमी बळ्यापणान तुमी आसात कांय ना मुजे म्हाका म्हणलें चिंता अहंकार ना. कितें असलें गरजेचें देवान दिलां रावंक खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांगरूंक दिलां तितलेंच आमी ददोशीस सय म्हणटा देवाचे थंय मू सांगू ना हेजे पयलें तिमोथी बरयल्या पत्रांत 6 आनी 7 नायका येताना कितें हाडलां. आमी संवसारी येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता न्हय कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसोवंक आसा पांगरूंक आसा तर दादोशीस सय पळया न्ही
पूण ग्रेस्त जावंक कशें येतलें पूण ग्रेस्त जावंक देखून आपण दुर्बळे म्हूण कोण हांगा सणात ती भागी सर्गींचे रास तांचे एक संवसाराची ग्रेस्त काय केदींगच आसचे नाकात भाव भयणी आनी ग्रेस्तांची इश्टागाती नाका संवसारांत पळय कोण ग्रेस्त म्हणटा तांची इश्टागात नाका पूण ह्या कुरपेन कोण ग्रेस्त मोगांत कोण ग्रेस्त ह्या सतांत कोण ग्रेस्त नितींत कोण ग्रेस्त देवाच्या त्या कितें म्हणटात जानव्यांत कोण ग्रेस्त तांचे सगळें तुमचो संबंध घट करा तेन्ना तुमी ग्रेस्त जातात सर्गीच्या ग्रेस्तांत आनी तुमकां सांगला न्ही कोलोसाकारांत पयल्या 3 आनी 1 कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन क्रिस्त सांगता तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीची ग्रेस्त काय सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा सर्गीच्यो वस्तू सर्गींत हांव कितें येता करपा सर्गींत हांव कितें येता धैर्य बोळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग मैपास उल्हास उजवाड उस्वास खंय जावन येता सर्गींत हांव येता त्यो तुमी अत्रेगा देखून ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय नाका आनी ते ग्रेस्त एखादो ग्रेस्त काय आश येता जाल्यार आनी तुमच्या भुरग्यांक तयार करा न्ही भाव भयणीन फाल्यां रडा नाकात संवसाराची ग्रेस्त काय तुमी भुरग्यांक दाखोवन तुमची भुरगीं नास जाल्यात तुमच्या भुरग्यांचे हातपे नास जाल्यार मागीर रडा नाकात कालच्या दिसा तो देव जेजू न्ही जेरुसलेमान प्रवेशांत रडलो कितें म्हणून जेरुसलेमा जेरुसलेमा आज आवय बापूय कांयच फिकीर ना भुरगीं नास जावन येतात म्हणलें जी मतीन ना कोणें हान बावड तांकां जालें दिलें धाडलें आज आमचे मदें 2 कुटुंबां आसात तुमकां उक्त्यान सांगता काल तांचे दोगांचे करार जाले लिडाचे आनी आमच्या रोहनाचे तांकां दोनी पार्टींनी म्हाका जायते फावटी विचारले आसा सोमयाच्या एकवटांत आसलें जायचे आमकां भक्तांच्या एकवटांत आसलें जायचे ह्या देवी कुटुंबांत एकवटीत जाल्ली आमकां आसाचे मागीर तांकां वळख करून दिली आनी कालच देवान तांकां एकामेका मेळून आसात आदल्या हप्त्यान ते 2 दीस ते हांगा आसले ह्या हप्त्यांत दोनी कुटुंबां सांगाता मेळून सोम्याच्या पांयांतळ आसा देखून हें तुमकां मात्र न्ही तुमच्या भुरग्यांक कितें मुखार सून वचचें बाबा सांगतले आसचे ना मागीर कित्याक काल बदलला संवसार बदलला तुमच्या भुरग्यांक सांगा ही संवसाराची ग्रेस्त काय नाका पुता ही अमेरिका कॅनडा ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड नाका पुता मनीला वेनीला नाका पुता मनी इल्ला मागीर ಏನಿಲ್ಲ कुवेट गटार नाका पता मागीर आमी वचोंक पडाचे गटारांत आयकोन दी सक्कळ संवसारांत आसलें सगळें आयकोन दीत म्हाका कांय भिरांत ना कित्याक देवाचें उतर सांगता कोण कोणा सारकींचे रास दवरला तयार कर न्ही क्रिस्तांक दुबळ्यांक दुबळ्यांक दुबळी काय गरीबपण म्हळ्यार कितें जाता ताचें मनशापण काळटेपण सादेपण बळेपण सक्कळ तांकां समजता पूण ग्रेस्त मनशांक हें कांय समजना कांय समजना आनी उपरांत आनी कोण रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो तुमकां हांगा रडोंक मेळ्ळें म्हूण भिये नाकात हाणें रडयलें ताणें रडयलें आनी जेजू खातीर रडोंक मेळ्ळ्यार कांय भिये नाकात थंय बुजवून हांगा कोणें तुका रडयल्यात ती रडटली मात्र न्ही किंकराट्यो मारतले रुदान करतली मात्र न्ही हें धांत किरलितली आनी ससनाच्या उज्यान ती लासतली तुका हांगा रडयल्ली देखीन म्हाका हांगा रडोंक मेळ्ळें बायल म्हाका रडयता भुरगीं म्हाका रडयतात घोव म्हाका रडयता म्हज्या शेजारची म्हाका रडयतात म्हणजे एका कंथानांत आसा न्ही की जिनयेच्या पयला रावासा कश्टांच्या दोनी तवासा जिनयेच्या पयला रावासा कश्टांच्या दोनी तवासा म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका
म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू वायटाची लज म्हाका तकले म्हजी बागयता अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांतावन लिपयता मोसराची दिश्ट तांची बरें करूंक आडयतात लोकांची टिका म्हाका हर एक घडी रडयता जिनयेच्या पैनरां वासा कश्टांच्या धोनीत वासा जिनयेच्या पैनरां वासा कश्टांच्या दोणींत वासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू देखून हांगा कोण रडतात ती भागी कित्याक देव तांकां बुजयतलो सोसनाची बुजवंती देखून तांचे जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका बुजय जेजू बुजवंदार जेजू काका जेजू बुजवंदार जेजू जेजू पदवेदार जेजू सडवण जेजू पदवेदार आनी कोण बागी ऐका सादी बळी कितली बागी सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातले तांचे दायज आज हे सादेपण ना बळेपण ना ह्या संवसारी एज्युकेशना वरवीं हुद्द्या वरवीं एकलो आनी एकल्या वयर अधिकार पदवी चलयता एकलो आनी एकल्या वरवीं व्हड म्हणून श्रेश्ठ म्हणून वर्तो म्हणून पदवेदार म्हणून सिनियर म्हणून एकल्यानी सारलें की तुज्या आवयची व्हडली बहीण कोण मॅक्झिमम धाकटी बहीण कोण मिनिमम आवयची व्हडली बहीण कोण मॅक्झिमम आवयची धाकटी बहीण कोण मिनिमम एकली मिनी आनी एक मॅक्सी पळया न्ही गे पळया पळया कसलो एक मनोभाव हे पुराय सादेपण गेलां भाव भयणीन आज सकट मुखार येता म्हजें शिकप जाणान गी म्हजी पदवी जाणान गी म्हजो अधिकार जाणान गी हांव कोण म्हणलें कळटा गी देखा देवाच्या भुरग्यांनी सादें जायचें तुजी डिग्री नाका थंय डिग्री केल्या काक तुजें एज्युकेशन लेकाक हाच्या पयलीं सांगना न्ही संवसारी जानवां ही पोटकिरी आनी पोकळ हांवें सांगूं ना पावलां सांगलां तिमोतीक देखा हांव तर सांगता आतां तुमच्या जानवेशें सांगचें न्ही म्हज्या जानवेशें सांगचें हांव इतलें शिकोन ट्रिपल ग्रॅज्युएशन आनी 4 डिप्लोमास आनी काय जालें खंयच्या की ना टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू कांय ना झिरो देखून सादी बळी जायची मातच्या माबरी खंय वशीत आमचो बाब बनू आसा हांगा फुडें हांगा कोडयाळ हॉलांत थंय ग्रावंड फ्लोरार हॉल खंय फर्स्ट फ्लोर हॉल खंय सेकंड फ्लोर हॉल खंय हाका पयलो ग्रावंड फ्लोरार सामून गेलो थंय येताना पुराय काले दिल्ली केक हें पुरो पियलो मागीर वेदीर पडटा ही आमची फाटती न्हय म्हणालो हो आमची फाटती फर्स्ट फ्लोरार आसा म्हणून वयर येताना थंय ताका स्वागत खंय पुरो केक दिवन कोल्ड ड्रिंक स्वागत कर परतून वचून बसलो वेदीचेर पडटा ही व्हंकल आमची न्ही ही ओनर आमचो न्ही मागीर तिसरे माळयेर येताना ओ थंय आसात खंय जाल्लें घडीत बसला फाटल्यान सादें म्हळ्यार म्हळ्यार तशें कोणी आडोंक ना बन्नी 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 री नोडी री म्हणून हाडी री म्हणून आमचो हांगा जाल्यार म्हणजे सादी बळी कितले आसा येतात कोणाक ना सगळ्यांक स्वागत आमच्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही पयल्या रितीन मंदीर एकलो येतलो ताजे पांयोशे आट्टे आशिल्ले मातारो ताका एक बेत तें कोण येतालो रेपटी 2 पारांचे येतालो हांवें संचाक सांगिल्लें आसा ताका बरें करून जेवण दिवन तूं धाडा हांगाय थोडे पटी कोणी आयल्या तशेंच जेवणा वेळार आयल्या जेवण दिवन सादी म्हळें कितली बागी पृथ्वी
जातली तांचे दायज खाली पुनरूर जातले तांचे दायज मुलकी जातले तांचे दायज सगळी पृथ्वी खंय गेल्या रे थलतोन दुब्बाले नडतोन दुब्बाले हां आनी कहलें बाले ओडोडी बाले बलतोन दुब्बाले पण अशें आसा जे मामी खंय गेल्यार स्वागत कोणाकर गेल्यार स्वागत तुमकां खाली म्हणटा तो स्पेशल इन्विटेशन नाका थोड्यांक एकदम बारीक थंय वचून दिवचे तांच्या हातान तांकां नमस्कार सादी म्हण कितली बागी पृथ्वी जातले तांचे दायज देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली बागी आज कोण देवाची खुशी सोदता कंपनीत काम करची बॉसाची खुशी सोदता न्ही इस्कॉलांत शिकची बरी टिचरची खुशी करूंक सोदता कॉलेजी शिकची तांच्या प्रिंसिपलाची खुशी करूंक सोदता हांगा देवाची उतर कितें म्हण देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान देवाचें योजन देवाची वाट देवाचें उतर आज तुका आनी म्हाका हें प्राप्त जालां उतार तो जेसुया दिवो म्हज्या मेटाक प्रकाश पांकन म्हज्या दिसपट्याची हांवें तुमकां सीधा सांगच्यात 31 वर्सां जावन म्हाका दुसऱ्याची कोणाची खुशी करची वत्ताडी ना या म्हजी खुशी करून कोणाकी वत्ता येना मुक्त जो करूं खुशी तुजी पाळूंक मुक्त जो करूं खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार मुक्त जो करूं खुशी तुजी मुक्त जो करूं खुशी तुजी बागी कित्याक बागी देवाची खुशी करतात ती बागी देवाची खुशी करूंक बुक येतात आनी तान येतात भूक लागायची भूक लागल्या मात आमी जेवता ना जेवताय भूक लागल्या मात आमी बरें करून जेवता वय मग ती बागी ती दादोशी जातली दादोशी हांवें ताची खुशी पडली हांवें म्हज्या सोम्याची खुशी पडली म्हज्या देवाचे उतार पडले दादोशी तृप्ती म्हणटा आमी तृप्ती देवाची खुशी केल्यार तृप्ती देवाची खुशे विरोध गेल्यार तुमकां खंडीत कांत येता कोंकता वय कितें पळया ह्यो सांग येवंक तुका अवकाश आसलो तूं येनाय बदलाक तूं दुसरे कडेन येताय सगळी दीस आनी रात तुका दोस्ता गिनांगी पळय तूं दादोशी न्ही तुका दोशी असतात तुमी वय गिनिंगी म्हण जाल्यार प्रॅक्टिकली वय गिनिंगी परीक्षा करून पळया हांगा येवन अवकाश तुवें सुकोवन कोण वाटेर मेळ्ळो वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागा तुका वोन गेलो सगळी रात अय्यो गेले सुकले म्हणून मागीर तुका न्हिदी पडना मात्र परत उडास येता हांवें कितें केलें कित्याक गेलो मागीर तुमी सुरसुरतात पण देवाची खुशी केल्ली तो कितें जावं दी तुमकां आतां उक्त्यान सांगचें हांवें पण हांगा रितीज जातानाच आमच्या लिजाचो पप्पा सरलो तर सकाळची शिकोवन मुख जाल्या न्ही सकाळची शिकोवन जाल्या दनपारची शिकोवन वय दनपारची एक मात मिसाची शिकोवन बाकी आसलें वय ताच्या पयलें पूण तें दक्षिण वचूना मिसाच्या बलिदानाक रावलें हांगा मिसा तामसा रावन मागीर सगळी रिट्रीट जाल्ल्या उपरांत गेले जायते रिताकान केलें जायत्यांनी कुटमाच्यांनी आनी केलें मात्रें शेजारच्यांनी सैऱ्यां तेरें वाडे सगळ्यांनी आनी केलें ताका मस्त आयकूंक मेळ्ळें म्हणालें म्हजे कडेन पूण म्हाका कांय डिस्टर्ब ना फादर ताणें सांगलें म्हाका कांय न्ही कोणूय कितें म्हळ्यार म्हाका डिस्टर्ब ना कित्याक हांव सुमेच्या पांयां तळा रितीर कंप्लीट करूनच गेलें देखून म्हाका कोणाचें कितेंय म्हणलें खंयचेंच म्हाका दोशी ना हाका म्हणटात देवाची खुशी करतली भागी ती धदोशी जातली पूण कोणे पळय कोडी काडिल्ल्यो कोणे पळय आनी केल्लें तांकां
दोशी दोसताल्यो लेकिन हांवें केला न्ही करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. आनी एक त्याच बहिणी लिजार म्हाका सांगलें दुसरे दिसा मोर्न आशिल्लें म्हाका सांजेर आदले दिसा फोन करून सांगलें फादर रिती केलें कोणाकच मोर्नाक येवचें नाका म्हूण सांगा कित्याक तांणी जीवच्या पांया तळा आसचें चड गरजेचें देवाची खुशी तांणी जारी करची चड गरजेचें न्हय हांगा सकट येतात म्हणून तांणी येवचें तेंय ताणें म्हाका फोन करून सांगलें. कारण कित्याक जिवो दाखलो दिता म्हणटा तसले परिस्थिती तुका म्हाका आमकां जायत्यांक जायत्यो येतात दैत्य येतात. आमी उठोवन वेचिंगी आमी सोम्याच्या पांया तळा बसून ताची खुशी करून वेचिंगी म्हणल्यार आमकां तूं विसारिची. बेश्टेच देवाचें उतर आमी जायते फावटी आयकलां भाव म्हणटा देखून ताणें सांगलें ह्या फुडां खाली आयकोंक मात्र न्ही तें पाळचे खातीर प्रॅक्टिकल देखून अशें सांगता थोड्यांक दुखता जावं पुरो पण प्रॅक्टिकल देवाची खुशी करूंक तुका दोन वाटो आसात एक देवाची वाट आनी देवसाची वाट. देव तुका ताजे अशें आपयता देव स्वताचे देखून हाज्या पयलीं सांगना न्ही जेम्स चॅप्टर 4:7 कोणाक तुमी काळजयचे देवाक तुमी काळजयचे देवसाराक तुमी आड रावाचे म्हणटा देवाचें उतर आयका देखून देखून देवाक तुमी काळजया काळजावचें म्हळ्यार देवाची खुशी करची देवाक तुमी काळजया देवसाराक आड रावा देवसाराक तुमी आड रावा आनी तो तुमचे तावन तो फळटलो तुमचें तावन फळटलो. ओ भाऊ रिची सिक्वेरा तुमी जाणात आतां सुमार म्हयनो उतरलो 2 म्हयने जातात. 2 दिसां पयलीं ताणें म्हाका वॉयस मेसेज धाडला फादर हांव 3 दीस केवल काम करतलो कुलीचें काम करतलो हांगा शुक्रार शेनवार येवचें पसत फादर आतां म्हजें एक्सिडेंट जावन म्हाका काम करूंक जायना म्हाका थंय रावून इल्ली सेवा करूंक जाय आनी म्हाका शुक्रारच्या शेनवारची रिती घेवंक जाय फादर म्हणून ताणें म्हाका मेसेज धाडलें. देखून हांवें ताका फोन करून सांगलें तूं ये तूं हांगा राव तुवें काम करचें नाका तूं खाली सोम्याच्या पांया तळा बसून हांगा काम करतल्या पासून येतल्या पासून तूं विनवणी केल्यार पुरो म्हणून ताका हांवें अवकाश दिला. उक्त्यान सांगता आज साबारजांचें एकदां काम केल्यार माझा पोट भरता म्हणून तो भाव ताजे कुलीचें काम करतलो केवल हांगा शुक्रारच्या शेनवारच्या रितीर घेवच्या पासून आनी ताचे कडल्यान ताच्या भलायकेच्या वखदा पासून आसल्या वखदाची भिये नाका हांव दिता तुका ना घरच्यान दिता म्हणा तांचे कडेन विचार नाका ये तूं हांगा आनी तशी गुन्हे आसा जाल्यार पूण हो स्पिरीट आसा जे सोम्याच्या पांया तळा बसून जावं पुरो म्हाका कोऱ्यांकान येवन कोणूंक जायना पिकासान येवन कोणूंक जायना ह्या माथ्यार म्हाका होवंक जायना पूण तांच्या खातीर सोम्या तुज्या पांया तळा बसून तुजो आदार आशिर्वाद करपा तांकां मागोवन दिवेत न्ही त्या जेमीमान कितें म्हळें तें केळोन केळोन तकताना कितें म्हळें सोम्या म्हाका जायना ताका एकच सुतार मेळ्ळें शांत राव हांव तुजे पक्षेन आनी कसो देव ताजे पक्षेन झुजलो. आज भाव भयणीनो खंय तुवें सोम्याच्या पांया तळा बसून खंयच्या रितीन तुवें ताजी खुशी स्विकार करीत आनी ती पाळली येत आमकां आतां विचारया. आनी कितें मुखार दया दाखयता ती कितली दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली. दया म्हळ्यार स्वारी म्हणचे न्ही स्वारी सक्कट म्हणटात दया म्हळ्यार स्वारी न्ही दया दाखयतली कितली भागी जाल्यार स्वारी म्हळ्यार आसतना दया जायना. देखून हांव त्यान सांगता तुमकां बेजार करनाकात थोड्यो संगती म्हाका देवान मागण्यांत कळीत करतना हांव तें सांगता जानेवारींतल्यान परत्यान भाव स्टायनी हांगा देवाच्या उतर दितलो. ही कित्याक म्हळ्यार ही दया ताणें दाखोवची हांवें दाखोवची न्ही आनी तुमी दया दाखयना जाल्यार तो दया दाखयता हांवें दाखयल्या आनी दाखयता कित्याक खाली वाचल्या पावना दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली खंडी जावन ती दया म्हाकाय मेळटली तुमकांय मेळटली हर एकल्याक मेळटली. आनी ताजे उपरांत तुमकां कितें तुमकां आमच्या विशयान तुमकां कितले अवकाश करून दिल्या सलाह दिवंक गी बरोवन घालूंक गी जायते अवकाश हांव करून दिता कित्याक म्हळ्यार ह्या फुडें भाव भयण ना कोण एकलो व्हडलो ल्हान म्हणलें ना आमी एकामेका सुदारसूंक आसा
एकामेकाच्या गरजान पावोंक आसा. देखून उक्त्यान तुमकां हांवें सांगलें देखून हें जावं दी. दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. मेळटली. नितळ मनाची कितली बागी. नितळ मन नितळ मन भुरग्यांत आसलें मन न्ही कुश्टें मन. तुजें मन नितळ आसल्या भाव भयणी सगळें नितळ जाता. तुजें चिंताप नितळ, तुजें दिश्ट नितळ, तुवें आयकोवचें नितळ, तुवें उलोवचें नितळ, तुवें करचें काम नितळ, तुजी साल नितळ, तुजें घर नितळ, तुजी कूड नितळ, तुवें खावचें खाण नितळ, पिवचें उदक नितळ, मात न्ही तुजो संबंद नितळ देवा कडेन पेल्या कडेन तुजें सगळें नितळ जाता. मन नितळ जायचें. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. म्हजें तेंजी पवित्र आत्म्या, म्हजें तेंजी पवित्र आत्म्या सदां काळजी. देवाच्या आत्म्या सदां काळजी. देवाच्या आत्म्या म्हजें तेंजी म्हजें तेंजी. नितळ मनाची कितली बागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. म्हळ्यार सर्ती पळोवंक मेळटलें. म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप तुजें थंय येवन पिडार करता. पवित्र जाया जसो तुमचो देव पवित्र वय मू. जेन्ना आमी पवित्र जाता देवाचें पवित्रपण भाग्यवंतपण आमचें थंय वाऱ्यार न्ही भितर. तुजें उतर म्हजें आतां उतरांत कितें आसा. जीव आसा, जिवीत आसा, मोग आसा, शांती आसा, समाधान आसा, उजवाड आसा, काकळूत आसा, पवित्रपण आसा, भाग्यवंतपण आसा, सकत आसा, बळ आसा, पवित्रात्मा आसा की ना. तें सकट तुजें जाता. शब्द मनीस जालो. देखून नाजाल्यार हें ना भाव भयणीनो. साबार जावन तुमी कित्याक तुमचें कण घेवंक सकनात म्हळ्यार उक्त्यान सांगता तुमचें मन आनी नितळ जावनात. इल्लो तरी मोसोर, इल्ले तरी कुश्टेपण, इल्लो तरी कितें म्हणटात फारीकपणाचें हें म्हणटा चिंतापास ना जायना. नितळ मनाची देखून भुरग्यां बरी आमचें मन नितळ जायचें. तें आमचें कितें जाता जिवीत देव मानवता मान सर्गींच्या राज आमच्या हाजे पयलीं सांगला न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 to 3. मॅथ्यू 18 वर्स 1 to 3. तुमी भुरग्यां बरी जाल्ल्या करी सर्गींच्या राज. त्या वेळार जेजूसाची येवन विसारी लागले. सर्गींच्या राज्यान सकडावरनी वोट कोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हणलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदला. ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करी. जिणी बदलायचं जाल्यार पयलें देवाच्या उतरा वरी मन बदला जाय. इतलें उतार ऐकले उपरांत मन बदलना जाल्यार ना हांव तसोच हांव तशेंच कांय जायना भाव म्हण. इद्द हागे होगुत्ती बंद हागे होगुत्ती आयिल्ले बरीच वेताय. मन बदला जाय. कोणी कसो आसूं दीत तांकां पळोवन न्ही. सोम्या तुजे मुखार हांव नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवान तुका मानवूंक जिवें बलिदान. देखून मन बदला जाय. नितळ मनाची कितली बागी देवाक ती पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी. जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो. समाधान घेवन आयिल्लो. संवसार समाधान दिवंक शकना. तुजें खाण जेवण तुका समाधान दिवंक शकना. तुजें एज्युकेशन तुका समाधान दिवंक शकना. तुजी पदवी तुजे बिझनेस तुका समाधान दिवंक शकना. कोण समाधान दिता. तो आयला समाधान दिवंक. देखून त्याच समाधान तुवें जोडलें त्याच समाधाना खातीर वावुरी जे तुवें आनी हांवें आमी. समाधान हंगा एकवट हंगा मोग हंगा मैपास हंगा कुटुंबा मदें. देखून सत्य सांगला हांगा येतले तुमच्या कुटुंबांनी ते समाधान ना कित्याक ना. मन नितळ ना. गो बायले मध्ये समाधान ना कित्याक तुमचे मना नितळ ना. आवय बापाय भुरग्यां मध्ये समाधान ना कित्याक. समाधान हाडटली भागी कित्याक तांकां देवाची भुरगीं म्हणटात. देवाची भुरगीं समाधानाची येतात. सैतानाची भुरगीं मात झगडटात. सैतानाची भुरगीं मात झगडटात.
देखून तिमोथीक पावलान बेश्टें सांगो ना तिमोथीचें दुसरें पता वचो 2:25 कितें म्हणटा 2 Timothy chapter 2:25 2 Timothy chapter 2:25 सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये झगडाळ्यो जायनाय ताणें सगळ्यांत दयाळ जावची गरज मात्र न्ही आनी हें सैतानाची एक फळ कितें गॅलिशियन चॅप्टर 5 वर्स 19-21 आसा न्ही 19 रक्तमासांतल्यान उपजतात तातूंत तें आसा काल एक वाचून काड रक्तमासांतल्यान उपजातात व्यभिचार व्यभिचार अनिष्कळपण पोसडेपण बोंब्यापुजा माट दुस्मानकाय आनी झगडी जेजू आसल्या कडेन समाधान आसा आनी केदाळ पयलें मागण्या करतना सोम्या खंयसर तूं आसाय थंयसर तुजें राज आसा खंयसर तूं आसाय थंयसर शांती आसा समाधान आसा संतोश आसा मोग आसा मैपास आसा दया माया खाकळूत आसा थंयसर धैर्य आसा बोळ आसा भलायकी आसा थंयसर एकवट आसा मात्र थंयसर जानवे आसा थंयसर आत्मा आसा थंयसर सगळें सर्गीचें राजत्व देवान आसा खंयसर जेजू आसा देखून येसेरुआ मनेल आनंद येसेरुआ देखून तो एक कितें म्हणटात तुजें रक्षा कवच कितें जावन आसा समाधानाची सुवार्ता हाडचे तसले शूज मोचे जायचे तुज्या पांयांक ऐका एफेसकारां पयल्या पत्रां स्वर 6 आनी वळ 15 भविष्य समाधानाची सुवार्ता हाडची तुमकां आसा ती उर्बा जायची तुमच्या पांयांचे मोचे तूं खंय वेता जाल्यार कितें घेवन वचायचें एक पॅकेट 1 किलो लड्डू मोतीचूर 1 किलो मोतीचूर गी 1 किलो जिलेबी गी 1 किलो काल बिस्कीट गी खंय वेता जाल्यार कितें घेवन वचूं समाधानाची सुवार्ता परगट करची उर्बा देखीन पयलें घरांत गरबेज मेंता घेतना पयलें ह्या जाग्याच्या तोंडांत कितें येतालें जाणात गी समाधान ह्या घराक आनी हांगासर जी येतल्या आतां म्हणटा तें ना हांव नेना तें पयलें भाव भयणीन दान आवडटें दान देखून हांवें हें न्ही गी जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उल्लो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान इलें ताणें दिलें आनी कितें आसा जायतें आसा आनी कितें आहा नीती पासो दगदणी बघतात नीती पासो तूं ती कितली भागी डोंट कॉम्प्रोमायज जस्टीस नीती पासो तुका कितें सोसूंक मेळ्ळें आयकोंक मेळ्ळें आनी दोगदणी मेळटा ती भागी सर्गीचे राज्य तांचें कोणाकी भियोवन नीती विरोध वचनाक नीती खातीर गट्ट राव जेजू स्वता खातीर नीती खातीर वय मू नीत जावन दी तुमच्या हृदया आहा बेश्टें न्ही आनी नीत म्हळ्यार कितें देवाची खुशी नीत म्हळ्यार कितें देवाचें उतर नीत म्हळ्यार कितें देवाची वाट नीत म्हळ्यार कितें देवाचें योजन नीत म्हळ्यार कितें जेजू पिलाता मुखार तो कसो रावलो नीत म्हजे पासोत तुमकां मान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरेची घडपाकन तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी हें पुरो आयको मेळ्ळ्यार शांत रावा गोंगच्या पेटाक गोंकूंकूच सोडा फातर उडोवंक हय हें पुरो आयको मेळटा म्हणून तुमी कांय चप्पे जावची गरज ना बेच्च्या जावची गरज ना बेजार पावची गरज ना कित्याक म्हजे पासोत तुमकां मान सोसूंक मेळटा दगदणी बगूंक मेळटा आनी सर्व तरांची तुमचे विरोध ताची घडपांकान उलयतात तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार पळय कोणी उलयता म्हणून आमी आमच्या काम रावयलेल्या इतल्या जाणांक जावचें बरेंपण जातें सांगा उलोवची तांची नीत देव करता देखून आमकां देवानी कितें केलां कृपा दिल्या धैर्यान हें मिसांव मुखार सनूर ना जाल्यार सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटला म्हणून हांवें तांकां तांचे इतल्याक सोडा पूण तुमी भागी कित्याक संतोष आनी उल्हास संतोष पावा उल्हास पावा सर्गेंत हांव न्हू येशू संतोष पावा उल्हास पावा सर्गेंत देखो संतोष पावा
मात्रणी मुखार कितें म्हणटात कित्याक सर्ग राज्यांत सर्गेच्या राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी असल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच सदक दिल्यात. दग दिलां देखून तुमी पयले न्ही आमच्या पयलीं आयिल्ल्यांक की तशें दग दिलां कुर्सा येयलां पात्रां येयलां कातरलां घालें केलां आनी कितें केलां हे भाले मारल्यात आनी उज्यांत उलपण काडलां शिवाच्या दोलींत घालां आनी कोणाक पुट्टू बायंती घालां घालूं न्हय जुजेक घालूं न्हय जेरेमायक घालूं न्हय केदाच्या बायंती मागीर तुमकां बरोंगूच आसा तुमकां जमनीचो कोणाक पुट्टू बायंती घालूं ना ही पळय उडासा काडीची आमी कोणी कळ्ळें म्हणलें म्हणटा आमचे देवाडल्यांत आतां बँड ओके आनी कितें लास्ट निमाणे अशें पुराय केल्ल्या वरवीं आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सांगता आमी देवाची भुरगीं म्हूण दाखोवन दिता म्हणटा देवाचे उतार जुवांचें पयलें पत्र वचून 3 वळ 1 तावन 3 देवाची भुरगीं देवाची भुरगीं हें गरजेचें सोमेस्त मोरे तुजी भुरगीं तुज्या सारक्या सरपायेची पळया कितलो मोग बापान आमचे वयर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें हें साध्य भाव म्हयने अशें जिवंक साध्य जर देवान ताजो मोग पवित्रात्म्या रुपार आमचें तें वतला जाल्यार हें साध्य कित्याक मनशाक साध्य वय की न्ही आमचे कडेन पयलें साध्य म्हणून जायत्या आतां तांकां सांत म्हणून मागीर पास जालें तें सोडा तांकां सांत म्हणून जीव आसतना वय मू संवसारांत आसतना एक कश्ट अंजूच्या शिसांनी भोगल्यात की ना इजिनी ते जियल्यात की ना बावाडताची जिणी मात्रणी सांतीपणाची जिणी बऱ्यापणाची जिणी शेगुणाची जिणी कालत्यापणाची जिणी साद्यापणाची जिणी देवाक मानवाची मेसवाल्ली जिणी ते जियेल्यात देखून आज आमकां जियेताना आमकां कोणी तसलें कोणी जिवन आसत जाल्यार आमकां तें जाता तें कितें म्हणटा देख आनी आमकां बऱ्यांतली बरी देख कोण ते सांतीपणाची जिणी तांकां जिवंक कोण आनीकलो सांत देख की जेजू देख हर एका सांताक तसली जिणी जिवंक म्हळ्यार सांत म्हणून पासारलेल्याक संवसारांत आसा ती सांतीपणाची या भगवंतपणाची पवित्रपणाची जिणी जिवंक वाट कोण देख कोण कृपा दिल्ली कोणे सकत दिल्ली कोणे आनी वाट दाखयल्ली कोणे आनी तो जेजू तिस्स वाट तुका आनी म्हाका आमकां दाखयता वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या हर एक देस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या आमी देवाची भुरगीं कित्याक संवसार आमकां वळखना संवसाराक सोडटी व्हडलो सांगलें न्ही पृथ्वी नासतली दर्योय नासतलो आनी कितें संवसारांत आसलें रसल्लें हांवें सांगलें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकोवन कितें रसलां तें सकड सूर्य सकाळीं अंतराळांनी भुमी अंतरतली पूण कितें आसलें सदां काळ उरतलें तुज्या कुडींत आसलो तो जीव रसलो न्ही तो आसलो तुज्या कुडींत येवच्या पयलें तो सदां काळ आसतलो तुका दिलो आत्मो रसलो न्ही तो आसलो तुका दिल्लो तो सदां काळ आसतलो देखून तुका दिल्लो तो जीव आनी तुजो आत्मो हो मात्र उरतलो न्ही तुजी कूड ती कितें जातली नासतली आनी देखून देवाक कित्याक देवाक की तो वळखूंक ना मोगाच्या न्हू आतां आमी देवाची भुरगीं आतां संवसारांत आसतना जीवन आसतना जायची आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातलें आनी थंय गेल्ल्या आमी कितें जातलें जाणात की आमी आजी जातले आयकूना तुमी किर्तन 8:5 कितें म्हणटा मनशांक आज जाता इल्लेशें वयर सकलाल आसला म्हणल्यार देखून भुमीत आसा आमी वयर येताना आमी कितें जातल्या आयका तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केला इल्लोसो ल्हान संवसारांत आसतना वयर येताना आमी देवदूतांक समासम फुडें आमी कितें जातलें हांव म्हणून आतां आमकां पयलेंच कळीत केलां कितें जातलें हांव धुवी नसन आमी त्या शेळीच्या रक्तान धुवन काडिल्ली वय जाल्यार त्या व्हड लोकां जम्या मध्ये जातीकातीच्या लोकांमध्ये देशाभासांच्या लोकांमध्ये आमी आसून त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या सरपदरा देवाक आनी ताज्या कुशीक बसलेल्या त्या शिळयेक आमी कितें करूंक पावतले हांव साश्टांग नमन करून बापाक मासया तकल्यो आमच्यो बागोवन देवाक
हां अशें आमी करूंक शकतले हांव गायन करूंक शकतले हांव नमस्कार आराधन स्तुती होगळाप मातणी तें दाबाजो तो दाबाजो सर्गीच्या राजांत तुमी जाणात भेना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत ना लज ना मर्याद ना पिडा ना शिडा ना मोर्न ना आकांत ना काही कसली किटकिटी कोणाची ना तें जिवीत आमी जोडचे खातीर देवाच्या उतरां आपण संवसारांत आसतना सांतीपणाची जिणी देवाक मानवाची जिणी जिवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजू थंय एकवटांत दवरून आमकां राखण सांबाळ व्हरून दी आनी ती जिणी जिवंक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Unyawayna sangeet leita Sumyache jivan Swisakar varata Amche magni arada Unyawayna sangeet leita Sumyache jivan स्वीकार वरवरता आमचे मागे आराधा समर्पिता अष्टो समर्पिता सुख सुखो समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख सुखो समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपद दाह देव बापा मानता तसलंच म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानकाने महिमे आमच्या निकेपत सभेच्या आगावा सर्वीस पौर मानून स्वर्गींच्या मोगळ्या बापा तुझ्या उत्तरावरवी आमची मना काळजा कुडी आत्मे चिंतना उत्तर आणि सगळे आमचे जीवित तो नितळ कर आणि तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या अमोल्य रक्तान आमची पातकां धुवन काण परत पवित्रपणाची जिणी जिवंक तू आमकां कृपा दी हे मागणेम करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारूया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदधरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आम तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनेस जालो आमच्या गती कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैतवन पुन्हा जिवंतपण उगडापेंग केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पळयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन खास तळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस वस्तो सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस पोरांचे नावे येता ताका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय
बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समज घेता आनी क्लेम पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाच्या मुखाने मेळच्या तुमचे पासो तांचे समज मनशां पासो ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सुगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बाबा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपणे उडास करता जीवित सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदेन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दावळ कल्ल्या बावडता सोय आमचे बावट गट करतीर कर त्यास एक वाटत आमी जियेशें कर त्यास पवित्रपणांत आमी जियेशें कर तशेंच त्या माया मोगांत आमी सदांच वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं खाकळूत कर तांकां तुजे इश्टगाती मेल्या सुमेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा सुमेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता ओंकार मरे देवाची माय सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूनदरीच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नात्यार मारणांतलें सताच्या कोडापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार केसे पिडेशिडांतले सताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानवेकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी बरोवशानत तेलांक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशी परमेन तिकान आमकां शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजी त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप कट्टले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कट्टले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्टेन क्यास ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदांतल्यान जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमासरांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुमिया देव जेवतराचे म्हाका फावना तुझ्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन स्तुति तुका वंदन तुका तुका होगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका जेणे तुझे सदेणे कीर्तन सयामी तुझे विणे आमचे
देणे कितेच आमी तुझे रिणे अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांचो तुका नावाडटा सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका देयता संतोष लाभयता सुखा दुःखांत आमच्या सांगाय दिता मागणे ऐकता संतोष लाभयता सुखा दुःखांत आमच्या सांगाय दिता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांचो तुका नावाडटा सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थूया कारण बापा तू आमचो वर्तो मोग करताय देखून तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडन तुजी खरी वळख दिल्याय मात्र न्ही तुजे उतार दिवन तुवें आमकां आज नितळ कर परत तुजी भुरगीं म्हूण स्विकार कर आज एकवटान दवरलें देखून जास्त तुज्या मोगांत आमी जियोंक त्या मोगाक साक्ष जावंक आनी बरें आदारूंक आनी हेरांक ह्या एकवटान हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक आदार दिल्या दानींचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड